हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जॉब स्कॅम गाजता सारकें दिसान दीस एकटो एकटो जाळ्यान सापडत आसा. म्हटल्यार हें बरें व्हडलें प्रकरण आहा सारकें. कितलेशे कोटींचें प्रकरण आसतलें हें कितें. आनी हें धरता धरता म्हाका दिसता पुलिसांक नाके नखे येवपाचें आसा. आतां हे पार्टीचे जे प्रवक्ते कोण आहात न्हू, ते डेली येतात आनी प्रेस कॉन्फरन्स दितात, डेली येतात आनी बायटी दितात. अरे बाबा, आयज ते तुमी सगळे जे ऑपोजिशनान आसात न्हू, तुमी आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जर ह्या सरकारान हे जॉब स्कॅम जर जाल्लेले आसात कितें जाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून स्टेटमेंट करपाची गरज आसा. आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा, आंदोलन करपाची गरज आसा. कित्याक आयज हेंच्यांनी आमचे जॉब चोरले, जॉब शॉर्टेज करून जॉब चोरले म्हणूंक शकता आमी. आनी लोकां कडल्यान तेच जॉबां खातीर पयशे घेतले. अरे लोक आयज रिणां काडून भांगरां बँकेन दवरून लॉनां काडून आपले प्रॉपर्टीज बँकेन दवरून अशें करून पयशे अरेंज करून हे पयशे दिल्लेले आसात मरे. आनी आयज लोक सारको अक्षरशः भिकेक पावलेलो आसा लोक. ह्या टायमाचेर तुमी ऑपोजिशन पार्टी फक्त स्टेटमेंटां करतले रे प्रेसाक येवन, फक्त स्टेटमेंटां. तुमच्या स्टेटमेंटांनी कितें जावपाचें आहा रे? तुमच्या स्टेटमेंटान दुसरे दिसा मागीर ती रुलींग पार्टी आहा ती येता आनी स्टेटमेंट करता. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमचे कडेन कापास्ताद आहा न्हू, जाल्यार रस्त्यार देवन आंदोलन करपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून. तुमचे ते बेश्टे पोकळ भाशणां आनी ती स्टेटमेंटां आमकां नाका, ती आयकोंक आमी बसोंक ना. आनी लोकांक पिश्यान काडूं नाका. जर तुमी आंदोलन करूंक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी वग्गी बसल्या बरें. जे चल्लां तें चलो न्ही. अरे म्हाका एक सांग, आरोप प्रत्यारोप करून फायदो कितें आहा? तुमचे कडेन जर तुमचे कडेन कितले 7 काय 8 कितें आमदार आसात मरे, देवा मरे सकयल. आनी तुमी जे निर्लज्ज कशे 8 जाण गेल्लेले आसात न्हू, की तुमकांय लस ती की आयज हे जेन्ना जॉब स्कॅम भायर सरले आनी इतले सगळे जाता म्हणून कळ्ळें, तुमी भायर सरपाक जाय आसलेले मरे गोंयकारांच्या हितान. कितें रे, तुमी सारकेच गोंयकारांक फोंडान घातले. तुमी जे 8 जाण जे गेले तेवटेन तांकां सपोर्ट करपाक, ते हेका सपोर्ट, हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले तुमी. हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले हे गोंयच्या जनतेन हांकां विचारपाक जाय. आनी हे जे कोण आतां उरल्यात न्हू, तुमी आंदोलन करपाक भायर सरपाक जाय. जाल्यारूच हे जॉब स्कॅम सारखे एक्सपोज जातले आनी सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी सरकारान बदल हाडपाची गरज आसा. आयज सरकार चेंज जावपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज स्कॅम भायर सरपाक लागलेले आहा. सगळे लँड स्कॅम, कन्वर्जन स्कॅम, जॉब स्कॅम, कितें चल्लां रे. आनी तुमी वग्गी रावन स्टेटमेंटां करता, प्रेस कॉन्फरन्सां दिता. प्रेस कॉन्फरन्सांनी कितें जावपाचें आसा? प्रेस कॉन्फरन्सांनी तुमकां फक्त पब्लिसिटी मेळटा मरे. आनी मागीर म्हणटा शंकर पळोवचे आनी बाकीचे एक्टिविस्ट आहा ते बॅगा घेता म्हणून. कितें रे, बॅगा कोणी घेतले ती आमकां खबर आहा. आनी जे स्टेटमेंटां करतात न्हू, रितीन करा सारकी स्टेटमेंटां, कळ्ळें तुका? ती आंगलट येवपाची आहा तुमची स्टेटमेंटां. कितें आनी आयज जर खरेंच तुमकां हे जॉब स्कॅम एक्सपोज करपाचे आहा जाल्यार लोकांक आमच्या रस्त्यार देवचे पडटले. जे इफेक्टेड आहा तांकां रस्त्यार देवचे पडटले. कित्याक फुडें मागीर आमकां हे जर जॉब स्कॅम जर आतां जर धापले कितें आनी जे एका कन्क्लुजनाचेर व्हरना हे जॉब स्कॅम, जाल्यार आमकां गोंयकारांक हे जॉब विकते घेवचे पडटले. जशे आतां लोकांनी पयशे दिलेले आहात तशे. कितें रे, आरटीओ जावपाक पयशे, PSI जावपाक पयशे, कॉन्स्टेबल जावपाक पयशे, बाकीच्या ऑफिसरांक पयशेच पयशे मरे. पयशे दिना जाल्यार जॉब ना. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक हें केलां तर? स्टाफ सिलेक्शन कमिशन बंद करा तर तशें जाल्यार तें बंद करा. आनी आयज जे कोण उरलेले आमदार आसात न्हू, तुमचे कडेन प्रोटेस्ट करपाची कापास्ताद ना. जे पार्टी आहात ऑपोजिशन, तुमचे कडेन प्रोटेस्ट करपाची कापास्ताद ना. पोकळ स्टेटमेंटां दिवन लोकांक मिसगायड करूं नाका. इतलोच आमचो डिमांड. आनी जायना जाल्यार मागीर आमकां सांगा, आमी मागीर कितें करूंक जाय तें करता. आतां जॉब स्कॅम म्हणून एक्सपोज जाल्लेले हे पयली फावट आमी आयकलां. आवय बापूय आपल्या भुरग्याक बऱ्यांतले बऱ्या पद्दतीन शिकयतात, लॉन काडटात, सेव्हिंग करतात आनी शिक्षणाक घालतात. भुरगो आपलो इंजिनियर जावपाक जाय, डॉक्टर जावपाक जाय, आर्किटेक्ट जावपाक जाय. हे सगळे आवय बापायचे स्वप्न आसतात. आनी तेंचें शिक्षण कंप्लीट जातकूच त्या भुरग्यांची इच्छा आसता तांकां बऱ्यांतल्या बऱ्या पद्दतीचो जॉब मेळपाक जाय म्हणून. आनी ते जॉबाक एप्लाय करतात. जॉबाक एप्लाय करतकूच जो बाबडो ते जॉबाक जेका तो जॉब मेळपाक जावो आसता तेका तो जॉब मेळना. तो जॉब तेका कित्याक मेळना? तर आमी राक्षस वृत्तीचे राजकारणी निवडून हाडलेले आसता, जे पयशां खातीर आशेखोर हपापलेले थंय बसलेले आसता. म्हणून तांकां तो जॉब मेळना. अशे प्रकार आमच्या गोंयान घडले आतां. आनी हो जॉब स्कॅम आतांचो न्हू, हो कितलींशीं वर्सां चलत येयलेलो आसा. कितल्याशा भुरग्यांनी अशे पयशे दिवन भुरगे बाबडे कामाक लागलेले आसा. आयज जेन्ना हो जॉब स्कॅम भायर सरला त्या टायमार हांव त्या भुरग्यांक सांगपाक सोदतां, कोणाक पयशे दिल्यात न्हू तुमी रिणां काडून, ते पयशे घेयात तेंचे कडल्यान. सांगा तेंच्या घरा कडेन वचोन
की आपूण तुमचेर कंप्लेंट करतलो म्हणून तुका हांवें जॉबाक जे पयशे दिलेले ते म्हाजे रिटर्न दी म्हणून. PSIंक एक रेट, RTO ऑफिसरांक एक रेट, क्लार्कांक एक रेट, मागीर दुसरे ऑफिसर आहा तांकां दुसरो रेट. अशे डिफरंट रेट आयकोंक येताले मार्केटान. आयज जे कोण पयशे दिवन जर कामाक लागले जाल्यार होच चान्स आहा तुमकां. जेंकां पयशे दिल्यात न्हू ते वचून मागा तेंचे कडेन. तुमकां हांव सांगता, चॅलेंज मारता, तुमकां पयशे मेळटले नाल्यार सांग केस करता म्हणून. आनी पुलिसांक हेल्प करा तांकां धरून दिवपाक. कित्याक असले व्हायरस जेन्ना समाजान आसतात न्हू, हे व्हायरस डेंजरस व्हायरस, भुरग्यांचे करियर काबार करतात हे लोक. आनी हे थोडे पार्टेंचे लोक असतात जे भुरग्यांचे करियर काबार करतात. जेका जॉब मेळोंक जावो, ताका मॅरिटान येयलेल्या भुरग्याक सुद्दां जावो जॉब तो मेळना, आनी जेची लायकी ना ताका जॉब मेळोन वयता. तो कित्याक? तो राजकारण्यांक कनेक्टेड आसता, ह्या असल्या लोकांक कनेक्टेड आसता. सो आयची ही सत्य परिस्थिती. जॉब स्कॅम आतां युथाक सांगपाक सोदता, जे गोंयचे यूथ आहा तांकां, जे ग्रॅज्युएट जावन भायर सरता आनी जे अपेक्षा आसता तांकां की आपूण पुलीस डिपार्टमेंटान भरती जावपाक जाय, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑफिसर म्हणून भरती जावपाक जाय, इंजिनियर म्हणून खंय लागपाक जाय. जे यूथ तुमी जे भायर सरतात इंजिनियरींग कॉलेजींसून, आर्किटेक्ट कॉलेजींसून, मागीर ग्रॅज्युएट जावन जे भायर सरतात, लॉ कॉलेजींसून जे भायर सरतात, तांकांय अपेक्षा आसता की आमकां जॉब मेळपाक जाय म्हणून. कोणाची इच्छा आसता डेप्युटी कलेक्टर जावपाची, कोणाची इच्छा आसता मामलेदार जावपाची. पूण आयज समाजान हे करप्शनाचो व्हायरस वाडलेल्या कारणान ते जॉब तांकां मेळना म्हणून आयज तेंच्यांनी भायर सरपाची गरज आसा. यूथ जर आयज भायर सरले आनी युथान जर हेचेर आवाज उठयलो जाल्यार जॉब स्कॅम बीन जातात न्हू, हे बंद जावपाक शकतात. सरकाराचे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आहा ते कितें करता काय म्हणून प्रश्न विचारपाक जाय. कितें? सो आयज आमकां सगळ्या गोंयकारांक एक जावन ही जी वाळटी लागल्या न्हू, कितें ही वाळटी आमकां काडची पडटली समाजांसून. जॉब स्कॅम आमी पळयता पूण आमी उलयना. कित्याक उलयना? तर आमच्या मनान ह्या राजकारण्यांनी भंय घातलेलो आसा. तो भंय मनांतलो काडा. आवय बापायन तुमकां शिकोवपाक रिणां काडल्यान आनी परत मागीर तुमकां कामाकूय जर रावपाक जर रिणां काडची पडली जाल्यार मागीर फुडें संवसारान कितें करतले रे? अरे 25 लाख 30 लाख आनी 40 लाख दिवन जर गव्हर्मेंट जॉब घेवचे पडटा जाल्यार आनी कपलाक कामाक लागूंक जाय आवय बापायक त्रासांक घालून. कोणी मावशे कडल्यान पयशे घेतले, कोणी काका कडल्यान पयशे घेतले, कोणी मामा कडल्यान पयशे घेतले, कोणी फ्रेंडा कडल्यान पयशे घेतले, कोणी इंट्रस्टाक पयशे घेतले, कोणी बँकेची लोनां काडली. कितें? आनी मागीर तकलेर हात मारतात रिणां फारीक जायना जाल्यार आनी मागीर करप्शन वाडयतात. सो जर तुमकां करप्शन मुक्त गोवा जर जावो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक भायर सरोन उलोवचें पडटलें. आमी उलोवन थकले आनी आमचेर आतां एलिगेशनाय जाली व्हिडिओ काडपाक आमी पयशे घेतात म्हणून. हो व्हिडिओ काडपाक हांवें कोणा कडल्यान पयशे घेवंक ना. हो फ्री एडवायस दिल्लो आसा. मनाक पडटा जाल्यार भायर सरा आनी निशेध करा. कॉलेजींतल्याय भुरग्यांक सांगता, तुमकांय हांव अपील करता की आयज कितें जशें तुमी CR जावपाक मागीर इलेक्शनां करतात न्हू कॉलेजीन, त्या पद्दतीन एक समाजान सुदारणा जावपाक म्हणून तुमी आवाज उठोवपाक जाय म्हटल्यार उठोवपाक जाय. जाणा एकट्याचें तें कर्तव्य गोंयकाराचें. आयज जर गोंय वाचयतले आनी गोंयचे आमची डेमोक्रेसी जर वाचयतले जाल्यार आमी उलोवपाची गरज आसा. बेश्टे खबरे हे स्कॅम भायर सरले ते आयकले, ह्या कानान आयकले त्या कानान सोडले, हें जावपाक जायना. जर कितें सुदारणा जावपाक जाय जाल्यार आमी उलोवपाक जाय. आमी उलयले जाल्यारूच सुदारणा जातली. आनी विचार करा, कित्याक सांग 50 लाख 60 लाख दिवन फुडें आमकां परवडपाक ना. आनी मागीर आमी म्हणटले कितें सांग, मायग्रंटांक जॉब मेळटा. मायग्रंटांक जॉब कित्याक मेळटा? तर तेंच्या गांवांत प्रॉपर्टी आसता, ते विकतात, ते पयशे हाडून दितात आनी मागीर तांकां जॉब मेळटा. आमकां कित्याक मेळना? आमचे कडेन पयशे ना म्हणून. सो मागीर शिकोवन सरून फायदो कितें जर तसो जाल्यार? विचार करा हेचेर. देव बरें करूं.